जुवांवा परमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आवेसवोर 21 वळ 20 ते 25. पेद्रू व्हडलो आनी जेजूचो मोगाचो शीस आपणा फाटल्यान येतालो तो ताणें पळयलो. ह्याच शिसान रातच्या जेवणार जेजूच्या होड्याक तेंकून ताका म्हणलोलें, सोम्या, तुजो घात घेतलो तो कोण? ताका पळयलो तेन्ना पेद्रून जेजूक म्हणलें, सोम्या, हाचें कितें? जेजून ताका म्हणलें, हांव येयसर तो रावलोलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडलां? तूं म्हजे फाटल्यान ये. हो शीच मोरचो ना म्हूण बाबा भयणी मोदें खबर जाली, पूण तो मोरचो ना अशें जेजून पेद्रूक म्हणूंक नासलें, पूण हांव येयसर तो रावलोलो म्हाका जाय तुका कित्याक पडलां? होच शीस ह्या वस्तूंची गवाय दिता. ताणेंच ह्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात आनी ताची गवायकी कोरी म्हूण आमी जाणो. जेजून केल्ल्यो आनिकूय जायत्यो वस्तू आसात. त्यो सगल्यो एकान एक बरोवन दवरलेल्यो जाल्यार बरोवंक पडटलीं आसलीं तीं पुस्तकां दवरूंक संवसार लेगून पावचो नासलो म्हूण म्हाका दिसता. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचो व्हड उपकार.